Inland Real Estates is your trusted counselor in buying, selling and renting of properties in Mangalore as well as in Bangalore. Ongoing projects: Inland Windsors, Mangalore's first international standard apartment complex at Maryhill Airport Road, Mangalore. Inland Pristine, Kulshekar, Mangalore. Inland Salute, Konchadi 4th Mile, Mangalore. Inland Galore, Kankanadi, Mangalore. Inland Ilanza, Kodigehalli, Sahkar Nagar, Bangalore. Inland Eon, Mahalakshmi Road, Gandhinagar, Mangalore. Inland Avenue Service Apartments offers the most needed technology for convenience. Inland Builders, 3rd floor, Inland Ornate, Navbar Circle, Kodialbail, Mangalore. Telephone 0824 249 6110, 249 2180, 249 1795. एकवीस दिवस धरगेनो ह्या मांड सोबाणानं इतलं सुंदर रीतीन हो कार्यक्रम आयोजन करन आयिल्लो आसा. न भूतो म्हण आमी म्हणटाची मुखार कशी आत म्हणगूत ना जाल्यार आज पासून असल कार्यक्रम जालो नाशिल्लो म्हण म्हाका दिसता. जाल्यार मांड सोबाणान 25 वर्स धरगेनो कोंकणी भाशे खातीर आनी संस्कृती खातीर हांगा तांणी विशेष रितीन कार्यक्रम करत भास आनी संस्कृती उर्चे खातीर तांणी कार्यक्रम करन आयिल्लो आसा. आमी सगळे आमी कोंकणी एक जावका. वी शूड हॅव युनिटी इन आवर सेल्फ. आमी हिंदू आसात, आमी कोंकणी मुसलमान आसात, आमी कोंकणी क्रिस्तांव आसात, आमी कोंकणी आसात. सगळ्यांक लक्षात दवरचें जावं आमी फस्ट कोंकणी ताजे नंतर बाकी समाज. आमी भारतीय आसात अशें जावन आमगेले खंयचे भावांक तो हिंदू उरतलो, तो मुसलमान भाव उरतलो अथवा क्रिश्चन भाव उरतलो, तांकां कसले तरी जखम जाल्यार ते कोंकणी जाता म्हूण हें आमी लेखा. सोबाण ह्या कोंकणी भाशीक संघटनान गेल्या 20 दिवसांपासून पुरा जगाक कोंकणी भाषा, साहित्य, संस्कृती, लोकवेद, जेवण खाण नेसण दाखोवन दिला. निरंतर जावन 25 दिवस जगात खंयच्या भाशिकान केन्ना जाल्ले कार्य करून दाखयला. ह्या निमित्यान 40 कोंकणी भाशीक समुदाय हिंदू, मुस्लिम, क्रिस्तांव सगळे लोकाले लोककला, साहित्य सगळे एकच वेदिकेचेर पळोवच्याक, वळखोवच्याक मेळटा. ते सुद्दां टीव्ही आनी इंटरनेट माध्यमान अख्खा जगाक घरात बशिल्ले कडेनच पळोवच्याक मेळ्ळे. खंयचे उत्सव 1-2 दिवस करचे म्हणल्यार आज खूब त्रास आसा, परंतु मांड सोबाणान ह्या 25 दिवस अख्खा जगातल्या कोंकणी भाशिकांक एक कडेन हाडून जो यशस्वी आयोजन केला हो प्रशंसनीय आसा. ऑलवेज वी से फर्स्ट इम्प्रेशन इज द बेस्ट इम्प्रेशन. पयलो विश्व कोंकणी महासम्मेळ इज द फर्स्ट टायम मांड सोबाणान मंगळूरांत आसा केलो. आनी फर्स्ट इम्प्रेशन पयले इम्प्रेशन वॉज given a very good impact and you have achieved it best of the best. So my congratulations to Mand Soban, all the team members. So almost ata we can come to a conclusion that this is most successful show exhibited by Mand Soban. So my congratulations to Louis Pinto, Eric Osario and his full Mand Soban team. हा गणपती, हा गणपती, गणाचो अधिपती, गणाचो अधिपती. माझा मूळ गाव सुंदर दीपवती, माझा मूळ गाव सुंदर दीपवती. बापुई मोदो श्री शंकर सप्तकोटेश्वर. आमाशेची काय किरा मिंटी पेट्टावा, आमाशेची काय किरा मिंटी पेट्टावा. भयाकूर हावे
आमाशेची काळखी रात मेंढी पेटावा आमाशेची काळखी रात मेंढी पेटावा सांज मोगा रंता मोगा सैम म्हाका तिडाता तुगो मागे येता सांगून बेठे गो पटयता बेठे गो पटयता सांज मोगा रंता मोगा फुटली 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 सावरीची बोडा आनी वाऱ्यार हुबली मना हुबली मना हुबली मना फुटली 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 सावरीची बोडा आनी वाऱ्यार हुबली मना हुबली मना हुबली मना फुटली फुटली चल गो बेगीन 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 वड्यान उदी करिया पार वड्यान उदी करिया पार कळाव नाका मार्ग उडी कळाव नाका मार्ग उडी जावचे आदी उक्ते दार जावचे आदी उक्ते दार उक्ते दार उक्ते दार उक्ते दार चल गो बेगीन चल गो बेगीन सात गेले ऐकूक आयले घरचे कितें कळना सगळ्या दिकांनी सोडलं तुका तू सोदून लेगीत मेळना तू सोदून लेगीत मेळना म्हाका दर्या दिसलो ना म्हाका लाल मेळना म्हाका येवचे असले तुजेच कडेन म्हाका वाट समजली ना म्हाका येवचे असले तुजेच कडेन म्हाका वाट समजली ना सात गेले ऐकूक आयले घरचे कितें कळना सगळ्या दिकांनी सोदलं तुका तू सोदून लेगीत मेळना तू सोदून लेगीत मेळना नशिबातले नशिबातले चुकय अशें न्हय रे म्हजे मागणे तेच तर आसा भोगपाचे तुजें तें व्हडदेणे तेच तर आसा भोगपाचे तुजें तें व्हडदेणे नशिबातले नशिबातले चुकय अशें न्हय रे म्हजे मागणे तेच तर आसा भोगपाचे तुजें तें व्हडदेणे तेच तर आसा भोगपाचे तुजें तें व्हडदेणे नशिबातले